Philippians chapter 2 verse 10 to 18. Every knee should bend in heaven, earth, and under the earth, and confess Jesus is Lord. स्वर्गार संसारान पाताळान जेजूच्या नांवान सगळी रोसना दिमी मोडटली जेजू सुमी परगोट करतली. हालेलुया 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 हालेलुया. Atmosantosta tuka kutana noma. Atmosantosta tuka kutana noma. Kalis Moshe ullasta tuja moga. Kalis Moshe ullasta tuja moga. संसारान maka. संसारान maka ui dusro dev konna. संसारान maka ui dusro dev konna. संसारान maka कोई दूसरो देव कोना. सगळे बरोबर. संसारान माका कोई दूसरो देव कोना. मन शांती बोटा तुका कोटना नोमा. मन शांती बोटा तुका कोटना नोमा. कालिस मोशे उल्लस्ता तुझ्या मोगा. कालिस मोशे उल्लस्ता तुझ्या मोगा. संसारान माका कोई दुसरो देव कोणना. संसारान माका कोई दुसरो देव कोणना. जीवित बदलता तुका कोटना नोमा. जीवित बदलता तुका कोटना नोमा. कालिस मोशे उल्लस्ता तुझ्या मोगा. कालिस मोशे उल्लस्ता तुझ्या मोगा. संसारान माका होय दुसरो देव कोणना. संसारान माका होय दुसरो देव कोणना. हालेलुया हालेलुया दुनिया तुका महिमा दुनिया तुकार गायन. तू मुझे जीव तू मुझे दुनी तू मुझे तोड़ा तू मुझे शिक्षा कर तू मुझे सिंधु तू मुझे आराधना कर. हालेलुया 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 हालेलुया. la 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 la
हालेलुया आमच्या मनाने आमची जमूक बाबाचा आपण वाढविलेल्या वर्व सवाळील्या तुका संपडल्या भारांचेतल्या झिकांसल्या तुझ वाट स्वतःने जिमितुने हाला हाला हालेलुया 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 आमची का पुत्र दुनिया तुझी का पुत्र दुनिया घरांचे तुझे सुनिया दुनिया देव तू दोन्ही तुका सगळे महिमा हारगा बंधन बाकाणी निर्वाद सस्नेच्या सस्नांग बच्चे देवा तुझ्या दुनिया Bukut ponsata tuka kutana noma Bukut ponsata tuka kutana noma Kalis moshim ullasta tuja moga Kalis moshim ullasta tuja moga Samsaran maka Samsaran maka Samsaran maka koi dusro dev kona Samsaran maka Samsaran maka Samsaran maka koi dusro dev kona Bhavat nipsota tukha kotana nama Bhavat nipsota tukha kotana nama Kalis moshim ullasta tusha moga Kalis moshim ullasta tusha moga Samsaran maka Samsaran maka Samsaran maka Koi dusro dev kona Samsaran maka Samsaran maka Samsaran maka Porvoso vata tuka kotana nama Porvoso vata tuka kotana nama Kalis moshim ullasta tusha mogan Kalis moshim ullasta tusha mogan Samsaran maka Samsaran maka Samsaran maka Ui dusro dev kona Samsaran maka Samsaran maka Samsaran maka Ui dusro dev kona Samsaran maka Samsaran maka Samsaran maka Ui dusro dev kona Hale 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 Hallelujah.
Shalom Aleichem. Shalom Aleichem. Oh Shanti. Shanti. Yeshua. Yeshua. Jesus. Jesus, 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबळीनो पयल्या मानामेंदाचेर आमी नियाळ करता. खंयच्या मानामेंदाचेर? पयल्या कितें पयलो मानामेंद? एकल्या सर्वेस्परा देवाक पोरनिपाट करून नमस्कार करचो आनी सगळ्या काळजान ताचो मोग करचो. सगळी पाठ बरोबर. एकट्या सर्वेस्पराक पोरनिपाट करून नमस्कार करचो, सगळ्या काळजान ताचो मोग करचो. बाबा न्हू रितीर करून हांवें व्हडलें कांय केलें ना. पाद्री सावन व्हडली इमारती आनी हें तें बांदलें ना. पूण हांव खुशाल जाता. जायते आत्मे खंय गेल्यात म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जायते मनशांक जिवीत बदलूंक आदार मेळ्ळा. जायते जाणांक इवन थोड्या कॅन्सराची लेखून पिकोवणी मेळ्ळ्या आनी आजून जियेतात. म्हाका ते मिलाग्रीचें व्हडलें पडलोलें ना. म्हाका अदीक पडलोलें आसा. मेले उपरांत ही कूड हांगासर कुसली जाल्यार हो आत्मो सासणाची सासणाक हें कोणाक लासचो न्हय. पूण आत्मो जे देवा कडल्यान आयला तो परत देवाची वचूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 ही थोडी हांव देवाची उतर सांगता ते कडेन जाय जाणांक मालूय बी पडटा. जाय जाणांक माल पडटा. पूण तुका जर ऑपरेशन करूंक जाय तुका कातरचें पडटा. ते उमरेची इनेसांव दिना जाल्यार कितें जातलें? दुखतलें न्हू, सोंसपाक जावं दिना, मरोंक कोण तयार आसतलो.
पूण सोंसपाक देवाचें उतर बी जायते जाणां माल पडटा. जायते जाणांक माल पडटा. थोडे ते मानून घेतात आनी थोडे ते मानून घेनात. आनी बाबा न्हू कित्याक ते माल पडटा? ते आपल्याच वाद्याचे, आपल्याच खोटेपणांनी ह्या संवसाराच्या रिती सुव्यांनी ते गूल जाल्ले कडेन आसतात. हो संवसार म्हजो. दीस वर्ल्ड इज मायन and I belong to this world. I am the king of this world. I will be forever and ever on this earth to ruin and to rule this earth. हो संवसार काबार करूंक हांव सदांकाळ हांगासर हें चिंतप. बाबा न्हू जे कोण देवाच्या माना मेनता प्रमाणे चेतात ती खरेंच सासणाच्या सुखाक पावतात. आनी पयल्या माना मेंदाचेर जायत्यो वस्तू आड वेतात. ताचेर हांवें भोव थोडी नियाळ कोत्तलें हांव. कितें पयल्या मानामेंताचेर जायत्यो रिती ह्यो पयल्या मानामेंताचेर आड वेतात. पयल्या मानामेंताचेर आड वेतात. आनी जशीं जाय जाणां तर हें सांगलें जाल्यार थोडी जाणटी बी आहा ती हट्टी. तेणी एक पांय हेमकोणान दवरला. खंय दवरला? हेमकोणान दवरला. आनी मेल उपरांत दुसरो पांय खंय येता तो हांव नको. ताचे आदीं तो ताणें नवसरलें जालें जिवीत म्हाका दिसता ती स्वर्गार पावतली. आनी तो एक पांय पडले आदले रिती चाली सगळे घालून दवरल्यात. तांतल्यान ती एक पांय ताणें हेमकोणान दवरला आनी एक पांय दवरून देंवचार तांकां ओडटा. आनी कितें म्हणटा जाणा तांकां देंवचार? पाद्रीचें सगळें आयकोंक जायना. पाद्रीचें सगळें आयकोंक जायना. हेचो अर्थ हांव कितें म्हणटा? पाद्रीचें सगळें आयकोनाकात. पाद्री तुमचे भाशेन वचकोत मनीस. पाद्रीचें सगळें आयकोनाकात. तुमकां आयकोन दिसता तें आयकात. हांव पाद्री देखून तुमी सगळें म्हजें आयकचें सॉरी. पूण देवाचें सगळें आयकात. म्हज्यान तुमकां स्वर्गार व्हरूंक जायना. स्वर्गार व्हरूंक जिवीत दिवंक सोर पदवीदार देव एकट्याच सर्वेस्परा पोरणीपाट करून नमस्कार करचो. पूण बाबा न्हू फादर सांगता म्हण आयकोनाकात. ताका लागून तुमकां हे व्हडलो एक डॉक्युमेंट घेवन बसूंक लायता. कितें डॉक्युमेंट तो? पवित्र पुस्तक. आनी जांकां वाचूंक कळना तांकां शिकोवपाचो हावेस म्हजो. हो डॉक्युमेंट मातशें वाचूंक गरजेचो. जिविताचो डॉक्युमेंट तो. ह्या जिविताचो आनी सासणीक हालेलुया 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 हालेलुया. पूण जायते शिकलोले जाणार मनीस बी असल्या काळोखान आसात. थोडी बाबडी शिकोन नासलीं देखून ती खंय आसात? काळोख आसात. आनी जायते जाणार मनीस बी कितून आसात? काळोखान आसात. थोडे गरीबूय आसात आनी थोडे ग्रेसी बी काळोखान आसात. असो म्हाका एका इगोर्जीन एक मनीस मेळ्ळो. इज अ PSI पुलीस इंस्पेक्टर. बरें नांव आसलो. आनी चुकोन म्हणटा ते भाशेन खंय तर म्हाका तो सांपडलो. आनी तो मिसाब येवपी न्हू पूण कोण? पुलीस क्रिस्तांव. मिसाबी केन्ना वर्साक एक फावटी जेजू खुर्सार मारूंक कोण येताय? जेजू खुर्सार मारूंक कोण येताय? जुदेव येताय. फारिजेव येताय. जुदेव येताय. आयज जेजू खुर्सार मारपा न्हू चल मुगे कायदो जेजू कितें करपाक? आनी हांवें तर खुर्सार मारना तो सकयल उरतलो. तेका वर्सा एक फावट खुर्सार कितें करूंक जायो? मारपाकूच जाय तेका. कित्याक वर्सभर सकयल आसलो तो. पूण आतां एक फावटी जेजू ते भाशेन ताचें जिवीत. आनी तो म्हाका सांपडलो उपरांत म्हाका भोंगो दिसलें ताचें. हो भाव मरो जाल्यार खंय वेतलो? आनी ताची जिवीत सगळें चालिनी रितीनी सुपरस्टिशन वय देव तोय देव सगळें देवच न्हू फादर. का शिकले आमी न्हू? सगळ्यो बायलोच न्हू. बट सगळ्यो बायल म्हज्यो.
होई अरे तुझी बायला तुझी सगळी बायलोच म्हण तू सगळे बायला ते तुज्यो ना सगळे दादले तुझे ना इफ देर इज डिफरंट म्हणटोरी हे बाबाक जाय तो उजवा हाडपा ट्राय केली जाय ते डिस्कशन केलें तेचे बरोबर कितले वरां सारलीं तेचे बोलीन फ्री हा गेलो तेचे बोलीन कित्याक हे बाबाक तर साल्वार आत्मो साल्वार करप म्हणल्यार हो आनी जाय जाण उजवा दितलो सजमल्या पूण हो तर काळोखान गेलो तेचे फाटल्यान आनी कितें हा जाय ती वर्सां काळोखान वेतली आनी बाबड न्हू मातशें शिकलो तो पुलीस इन्स्पेक्टर म्हणटरी मातशें पावर बी आहा पावर आहा पयसो आहा एवरीथींग इज देयर पूण काळोखान उरलो आनी हे बाबान एक पावटी जेजूक होय म्हणलें आनी ते घडयेक ताणें जेजूक आनी सोडलो ना हे सगळे चाली रिती आनी कितें सगळी भाणशी रिती भेंबऱ्याची पोतां ती सगळीं सोडलीं कितें जालें जाल्यार हिंग वचूंक जाय थिंग वचूंक जाय कोण पर्सार लावंक जाय कोण हें लावपाक जाय कोण तें लावपाक जाय कोण हें घालूंक जाय सगळें सोडलें आनी जेजूची बावादूर जियेलो जे मनशां एक पावटी तो सांगतालो आनी कांयच फावटी सद्दां आमचे शालूम करपा हें हांव नको आमची हिंगा कोण पळयता जाल्यार एक सर तर तेजे येयलें ना फादर आयज एडोरेशन येवंक ना फादर आयज बरो दीस गेलो ना मॅसेज येता पोत्तून नेट तुमचें मेळ्ळें ना कितें जालें ना सकाळ उठल्या उपरांत घरांतले भायर सरूंक जायना जाल्यार पयलो एडोरेशन पयलें एक वर जेजूबलीन बसलो आपणें तीस केलो मिसा वचून आतां मिसाक गेलो मागीर रिटायर्ड जालो म्हण तूं आनी एक दीस जर ताका मेळ्ळें ना ताका सूख लागोना देवाचें उतर आयकोनासतना हालेलुया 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 आनी हें आतां तो कितें करूं लागलो आपणाक कितें बरेंपण मेळ्ळां सगळ्यांक आदी तो खंय मिसा बी तशें येवपी न्हू तो रितीरा काडप चल वसात एक वर तेक वर हांव नको आसूं देव म्हणटा तो कोण तो पूण म्हाका देव मेळ्ळो तुमकांय मेळोंक जायो जाय ते दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक लेगून देव कोण तो सांगूंक लागलो आनी कांय दिसां फाटीं हे बाबाक काळजाचो एटॅक आयलो आनी हे संवसाराक अंतरलो ताच्या मरणाकूय वचचें पडलें म्हाका पूण एक सायडीन ताच्या मरणाक गेलो तेन्ना एक सायडीन खुशालकाय भोगली दुर्साक मागणें करपी मनीस आयज मागणें करूंक खंय येता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 ब्राह्मणो हांगासर आमी मागणें करता देवाचें उतर पुरगूड करता हो वेळ फुकट वचना एका मनशान लेगून तूं जिवीत बदली जाल्यार स्वर्गार कितें जातलो व्हडलो धोबाजो वाजोंतांनी गितांनी आंज फुडें नाचतले आनी उठटले स्वर्गार कित्याक ह्या संवसारांतल्यान एक आत्मा खंय येता म्हूण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बाबणो कितें घडलें आमचे भावार्थ अशी जाय जाणां आचार मानपी आहात कितें मानतात कित्याक केल्लें गे तें म्हाका खबर ना कित्याक कोत्ता गे तें म्हाका खबर ना तशें जाल्यार कोचें ना कोना जाल्यार जावपाना काल म्हजे एका फ्रेंडा लागीं हांव उलोवंक लागलो म्हाका फोन येयलो आनी ताका उलयता म्हणून लागलें फादर ह्या वर्साक नेवऱ्यो कोनाय आमी करपाची आहात नेवऱ्यो करपाची फादर आमगे नेवऱ्यो करपाक जायना तुमगे नेवऱ्यो करपाक जायना कित्याक गो ना आमगे घरान मरण जालें न्हू ताका लागून नेवऱ्यो करपाक आनी मागीर केलें जाल्यार कितें जातलें मामी मातशें ना मामी सांगलां नेवऱ्यो केल्यो जाल्यार न्हू तशें बंद जावपा ना ती उक्ते उरतल्यो खंय नेवऱ्यो तर केल्यो जाल्यार अशें बंद करतात न्हू ते बंद जावपा नाय बंद केल्यार अशें उक्ते उरतल्यो खंय वाव म्हणलें
आचार अरे नेवऱ्यो बंद केल्या उपरांत बंद जायना उक्ते उत्ताय ते उक्ते जाल्यार उक्ते उत्तल्यो पण जाय ते चाली रितीनी आमचें जिवीत गुंतलेलें आसा आतां समज काळें माजर दिश्टी पडलें कितें जालें आतां दीस बरो वचपाना आयज काळें घालून सगळीं नाचता उठता आयज फॅशन जालां आदीं माडी दुखाचें म्हूण घालतालीं आतां दुखाचें न्हू आतां कसलें काळें ना सुखाचें स्टायल स्टायल पूण बाबू न्हू पूण काळो कलर आहा तो कोणें तयार केलो तरी आनी काळें माजर काळें माजर म्हणजे ती देवाची रचना न्हू दोई माजरां ती देवा गेली आनी काळी माजरां ती कोणा गेली आतां तूं तेजी भोंवता म्हण काळें माजरां मागीर भितर रावचें पडलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पण जाय जाणा असले चाली रीती करून बाबाताची पयस केल्यात कित्याची पयस केल्यात बाबाताची पयस केल्या क्रिस्तांव न्हय ती बाबात ना तांकां तेंची गरजेची चाली आनी रिती चाले आनीक रिती हो तांचो देव देखून भागीन पावलू तिमोथाक बरोवन सांगता आयकात उक्ते करात फर्स्ट तिमोथी chapter 4 verse 6 to 7 page number 2160 2130 आणि 30 160 2160 6 and 7 भावार्थाच्या आणि सदा पाळून आयले ते रोग बाबातान जिये आनी कित्यान जिये स्वतान जिये मागीर ते रोग बरे शिकवणेचे पावसान तू गोड जालाय देवा बाबाताची स्वता मानून घे आनी कितें जा गोड जा कितें जा गोड जा गोड जा मागीर तर हांवें वयर सांगला ते सगोट भावा भयणी मुखार काडून जेजू क्रिस्ताचो तूं बरो सेवक जातले पुढे बाबा न्हू जाय पडे लोक न्हू किणटात पाद्रींक बी लोक किणटात तुमकांय किणटले हांव तुमी तो देवाची बरी खबर सांगची कितें करतली किणटली तूं पाद्री कित्याक सांगना आनी एक मामी बोगोर पुताक सांगता अरे बाबा हें कित्याक कोत्ता रे ना मामी तूं काजार कित्याक जालो की माद्री जाल्यार बरी आसलोली तूं काजार अरे ती काजार जायना आसलो तूं आनी खूंय येता आसलो आतां हें तुका बरें पडलो ना ती काजार जावन तुका जल्मा हाडली तुका हें म्हणून बरें पडलें अरे डॅडी तूं आनी काजार कित्याक जालो तुवें पाद्री जाल्यार बरो आसलेलो कोण म्हणटात भुरगीं म्हणटात तुजीच भुरगीं म्हणटात तुका केणटली देवाचें उतर तूं पोरगोडटा आसतना तुका जेजू बापाचें उतर पोरगोडटा आसतना जेजू कितें गेलो केळलो आनीक खुर्सार केळायलो बाबूनी न्हू हें देवाचें उतर पोरगोडटा आसतना पाद्रीक तितलें सोंपें जायना पाद्रीक केन्ना सोंपें जाता ना ओगें रावपाक जाय कितें रावपाक जाय ओगें रावपाक जाय तेन्ना हांव फादर इतलो बरो हांव ओगी रावता तुमी कितें कोराय तो ओगो रावता बरो फादर भांगार कितें भांगार पूण फादर सांगलें अरे बाबा हें कोत्ता सारकें न्हू देंवचार कोणा हाड गायला देंवचार बाबा न्हू देवाचें उतर पोरगोटूंक देवाचें उतर मानून घेवंक देवाच्या उतर प्रमाण जिवपाक तितलें क्रिस्तांवांक आयज सोंपेंपण ना हालेलुया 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 मुखार कितें म्हणटा आयकुया देवाचे भक्तीक उपकारांत तसल्यो नाका जाल्ल्यो सामायेच्यो काणयो पयस कर
देवाची भोगतेक उपकारणां तसल्यो शेमाय गेल्यो काणयो बोल काणयो मामाय गेल्यो पापाय गेल्यो काणयो ही सगळ्यो चाली रिती कितें कर कोण सांगता देवाचें उत्तर सांगता ती वचून फादर नाताल सांगच्या मनशाक ती जाणटी आनी सोडपा नाय म्हाका तूं केन्ना रे म्हणटली हा आनी एकटो येयलो आनी फादर तूं केन्ना रे डॅश म्हण लागलो म्हाका बरें हांव केन्ना दाखयत म्हणलें तुका यो हांव केन्ना दाखयत म्हणलें पण बाबडे न्हू देवाचे भोगतीक उपकारणां तसल्यो नाका जाल्यो शेमायच्यो काणयो पयस कर जाय शेमाय गेल्यो काणयो मामाय गेल्यो काणयो हें करूंक जाय तें करूंक जाय तें करूंक जाय हें कोण ना जाल्यार अशें जातलें तें कोण ना जाल्यार तशें जातलें शेमाय कोण जालें आतां देव आतां तुमी कोण देव पण ह्यो काणयो ह्यो चाली ह्यो रिती कितें कर म्हूण सांगता देवाचें उतर पयस कर पयस कर मागीर देवाचे खरे भक्तीन वाडोंक प्रयत्न करीत राव देवाची खरे भक्तीन वाडत रावूंक प्रयत्न करीत राव आतां पण जायत्यो चाली आसात हांव नको कित्याक केले त्यो हांव नको तुमी सोदून काडात हांवें जायती ट्राय केली थोड्यो सोदून काडपाक पूण थोड्यो एक एक गांवा प्रमाणे एक एक भाशेन सांगूंक लागली बाबा न्हू एक सांग म्हाका रोसाक आपयलो कित्याक आपयलो रोसाक आनी तो म्हजो तरणाटो तो हांवें म्हणलें पयलीं पावट येयला न्हू हांव गांवांत हांव येतलो आनी मातशें कितें करतलो विश करूंक वयतलो आनी पळयतलो रोस म्हणटा तो कितें कित्याक आमच्या घरा लागीं आदीं नाल्ल नासले कोडयेक घालपाक आमी इतलें भाट आसून नाल्ल पावनासले कितें घालपाक कोडयेक घालपाक आनी रोस आनी खंयचो आमी पळोवंक ना तो कोडयेक घालता तो पयलो पूण तो न्हांवता तो रोस आमी आनी थिंगा गेलो आनी पळया म्हणलें हिंगा रोस म्हळ्यार कितें तो आनी गेलो आनी वयर बसलो मागीर सगळे तरणाटे येयले बसले उलयता कोण आयकलें चलें बाबा हो रोस म्हणटा कित्याक काडूं जाय रे ना फादर हो रोस काडना जाल्यार न्हू काजार जाल्यार लेगून आंकवारू उरता बरी खबर मरे हें केन्ना आयकूं ना म्हणलें हांवें रोस जर काडना जाल्यार काजार जाल्यार लेगून कितें उरता बरी खबर म्हणलें ही तेका लागून तो काजार जाला म्हूण सांगपाक तेका रोस काडचो पडलो मागीर काजार जावन कसलो फायदो आतां तशें जालें म्हळें जाय ते गांवांनी रोस काडिनात ते काजार जाले तेंगे भुरगीं जाले जाणटी जाले मेले आसतले ते आंकवारूच मेले म्हणलें वय पिशेपण कितें कोणें हाडलें कित्याक हाडलें कोण जाणा प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पूण साक्रामेंताची गरज ना लोक संस्कार घेवपाची गरज फकत रोसूच काडपाचें कितें जावपाकू ही थोडी वस्तू कितें कोत्ता आमचो भावार्थ कितें कोत्ता आमचें साक्रामेंत कितें कोत्ता पवित्र थोडी वस्तू बाबा न्हू हांव कोण रोस काडलो म्हणून आय एम नॉट अगेन्स्ट इट ताका लागून आनी शिकोवंक लागून रोस कित्याक काडटात तें आमी पळोवपाक ते रोसान नाल्लाचो रोस पडे आसा इज अ वेस्ट हांव एक पातोगूय बी आमकां तें कितलो लोकांक नाल्लूच पळोवंक ना पूण तुजे घरान नाल्ल आहाय तो हाडटा आनी सगळें कितें कोत्ता पातोक तें यू आर वेस्टींग इट पिड्यार कोत्ता तो कितें कोत्ता तेच नाल्ल कोणा दिल्ले कोणा नाल्ल आयज थोमासाचें वो जॉनीचें काजार आमकां दोन नाल्ल दिल्यात देवा तूं पाव तांकां आशिर्वाद घाल म्हणटा आसलें तें नाका तुका जाय मातशें ओगोर जाय मातशें आवय तेंगे रोसा कितू लोक आवय तेंगे रोसा कितू जेवण वर जाय आमकां बाबडे न्हू ताची मातशें स्टडी करता आसतना म्हाका हांव मेळ्ळें तो नाल्ल पड नाल्लाचो रोस पळय आहा तितून क्रीम टायप आसा क्रीम अशी क्रीम लायतात न्हू क्रीम आनी दुसरें त्या रोसान कितें घालता हळदी पावडर घालता थोडी
आनी नको तुमी कितें घालता ती हळदी पावडर घालतात आनी हळदी पावडरान तेतून जंतू मरपाक आनी तुजी एक ब्युटी येवपाक म्हूण तेतून एक हें आसता हळदी पावडरान म्हणटरी ते कितें करताले आदल्या तेंपार क्रीम बी नासली मेकअप बेकअप शेकअप बेकअप कांय नासलें म्हणटरी तेणें कोणें तरी पयलें आसतलें हळदी पावडर लायली जाल्यार आनी तें हळदी उदक लायलें जाल्यार कितें जाता मातशें व्हंकल बरी आतां आदले त्यो आमच्यो व्हंकलो बरे दीस रात दोंगरा शेतांक भोंवपाच्यो आतां व्हंकलो कितें सुटकेशींक घालून दवरलें तेंकां एसींक कितें घालून दवरलें आवय ना मगे चेडवां सान मारून जाता ना फादर इगोचे कडे तें हांव येता कोण म्हणटा माय म्हणटा चेडूं जाला 24 years old काजार करून दिवपाची म्हणटा आतां कितें करपाचें जालें आतां चेडवाक जोती कितें वचचें पडटा चोडे पाडे आवय बापायक न्हू एक 70ची पडटा कितेंच पडटा कितें करपाक चेडवा कडेन हात मामा बुबू सुटकेशींक घालून दवरपाचें बाबा न्हू ते काळार गोटेंकडे क्रीम नासली कोळें न्हू आनी तें गोटे दिसता आसतलें थोडे ट्रायबल तुमी पयलां ती लायतात हळदी पावडर कितें काळेशें लायतात काजरच्या आदीं आनी मातशें ते दिसा मातशें काळ्या गो म्हजे भाशेन मातशें आयज तर मातशें धोया दिसले तेन्ना लायटी बरी नासली ते फोटो काळ्यांचे काळे येता आसतले हे भाशेन गोडे ताणें ही परंपरा सुरू केली आसतली पूण आयज आमी कितें आयज काजार हा पळयात आनी एक दिसा खंय एका इगोचेन कोण सांगतालो फादर म्हणटा व्हंकलेचें कितें जालें तूं आतां केन्ना आमचे घराचे उंटीचे न्हू अशें करून हेंच येता आं कितें येता चुनोच देंवता व्हंकले चुनोच देंवलो म्हण लागलो आनी व्हंकल पयलीं गोरी दिसताली आतां कितें दिसूं लागली हें सगळें मेकअपूच देंवलो खंय कितें लायट गेली आनी गरमी जाली आनी मागीर ते फुगता आसतलें हांव नको कितें तें मेकअपूच देंवलो व्हंकल गोरी हाडलो कितें जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पण ह्यो जायत्यो काणयो चाली रिती थोड्यो पाड्यो अश्यो केल्ल्यो त्यो तांकां आदीं कांय चडसो एंटरटेनमेंट नासलो कितें नासलें एन्जॉयमेंट म्हूण कांय बाबा दोंगरांनी शेतांनी फातरांनी थोडे गोवळा कडेन कडेन हिंगा थिंगसान ते 6 म्हयने थिंग कामां येताले मागीर घरा कडेन येताले कोणाक काजार जालें मागीर कडेन तांकां सगळें एकठांय येवपाक चल नाचया जेवया सांगाता कडेन भाशे कडेन ते चाली रिती येयल्यो पूण तांकां रोस काडलो ना म्हूण तो आंकवार उत्ता ओ माय गॉड काजार जालो भुरगीं जालीं जाणटी जालो पूण तो आजून कितें आहा आंकवार आसा हे चाली जाल्यो आनी एक बेश्टी खोटी रीत जाली हालेलुया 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 जाय जाणां पयल्या मानामेंताचेर हाडे आनी पावट सांगलें हांवें सुतां बांदून भोंवतात म्हूण घरा वचून चॅक करात कितें बांदून भोंवता म्हूण सुतां बांदून भोंवता तांकां आनी कांय ना बाबा तांकां राजू बी बांदून जाय आसले राजू मारल्या मातशें धरूं मेळटा सुतान कितें बांदूं मेळटा सगळे दादले तशी चेडवां तशी बायलो कितें बांदून भोंवतात सुतां कितें करूं पांयां बांदतलीं कोण हिंग बांदतलीं कोण आनी खंय बांदतलीं सुतां बांदून ते सुतांचेर तांचो विस्वास सूत सुटलें जिवीत तुटलें थोडी आमी क्रिस्तांव भुरग्यांक बातीम दिला ते काळे आनी धोया कांकणांचेर तेंचो विस्वास घरा वचून पळयात कितले जाणां येतात तीं जायत म्हण प्रेयर करून घेवन येतात काळें आनी धंय आतां तीं काळें धंय कांकणां म्हणटा म्हूण न्हू आतां एका हें घालताय मुणे घालताय काळे आनी धोये कितें जायना जावपाकू कितें जायना जावपाकू कोणा सांगनाका नजर जावपा जायना म्हणून अरे हूंय उलो तो बाबा हूंय उलो तो एकटेच सर्वेस्परा परिपाट करून नमस्कार करचो खंय आहा तो बाबा आसा हाजर चॅक करा तुमच्या घरांनी हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया कोण जायत जाणा फॉर्च्यून टेलर्स म्हळ्यार फुडाराक कितें घडटलें तें विचारूंक भोंवतात. फॉर्च्यून टेलर आनी ते मागीर आपणाक एक बिझनेस तयार कोत्ता. अरे फुडाराक कितें घडटलें जेजू म्हणटा इवन देवदूतांक देवाच्या पुताक लेगून खबर ना कोण जाणा एकटोच मागीर हेंकां खंयचें कळटा तरी. आनी एक म्हाका कोण असो सांग लागलो फादर म्हण लागलो एक म्हणाल आमी थिंगा गाडी आसलो तो गाडी म्हळ्यार कितें कितें सांगून लोकां मात दुस्पट घालतालो. कितें कोत्तालो दुस्पट घालपाची फकत काम दिसली गोडे करून भोंवपाची. आनी म्हण लागलो हांव गेलो तेगेर आनी आमगेर म्हळ्यार त्या काळार गोरवां आसलीं. कितें आसलीं गोरवां आसलीं. आनीक हांव गेलो आनी गाडयेक सांगलें आमगेली दोयेली गाय सांडल्या. कोण सांडल्या दोये गाय सांडल्या. ती केन्ना येतली ती म्हणाली दोये गाय 5 दिसांनी येतली. गाडये खरें सांगतात तूं 5 दिसांनी येतली म्हूण होय ना 5 दिसांनी येतली म्हण लागलो. खंय तूं जितले पयशे थिंग दवरता तितले बेगीन येतली. कितें कर देवाक कितें कर चड पयशे दवर तितले बेगीन येतली. मागीर कितले दवरूं ना तुका आहाय तितले दवर. गाय पूण गायेक कितें पयशे जाताले काय म्हणटा तो आहा तितले पयशे दवर म्हणल्यात. आपण तेजो राग येयलो म्हण लागलो आनी बरोच हालयलो आनी धुलयलो म्हण लागलो. कित्याक रे म्हणलें कित्याक हालयलो धुलयलो ना म्हणलो फादर दोये गायेक हांव पयलीं बांदून येयलो गोट्यांकूच. गाय खंय दवरल्या बांदून आनी तो कितें सांगता गाय पण जाय बरें आमचो विश्वास तांचेर जिव्या देवाचेर न्हय. कोणाचेर विश्वास हे गाड्यांचेर मंत्रांचेर तंत्रांचेर. आनी एकशें सांगलो फादर मातशें तुगे हात दाखय. मागीर हात कितें पळयता ना ना फादर ते हाताचेर न्हू सगळें तुगे बरयलो कडेन हा. मुगे हात येदो मरे आनी जिवीत कितले वर्सां मरे जियान कितें बरोवपा जाता ना ना फादर हेजी सगळें बरयलो कडेन हा. कोणाचेर हाताचेर म्हाका लागलो हात दाखय. मागीर पळय रे म्हणलें हात पळय मुगे फिचर म्हणे तुका तुज्या हातान ना म्हणजे फिचर म्हणजे फुडार कोणा हातीन आहा देवा हातीन तेको हाता म्हणलें तुका दवरूंक जायना. मागीर ना ना फादर सगळें हाताचेर आसत तें के तो पळयता खंय. मागीर ताका म्हणलें अरे बाबा म्हणलें जांकां हात आहा तांकां फिचर आहा जांकां हातूच ना तांकां फिचर ना तांकां फुडार ना. तांचें कितें जांकां हातूच ना तांकां फुडार अशें जालें न्हू. पूण अशें ना हें सगळें पिशेपण. हालेलुया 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 येशू आमच्या पयल्या मानामेदाचेर आड खंयच्या मानामेदाचेर आड पयल्या मानामेदाचेर आड. आनी एक कशें जालें हांव असो टीव्हीचे बगले बसून आसलें आनी तांकां बऱ्यो मेदाल्यो दाखयल्यो कितें तर खंयच्या देवांची मेदाल्यो त्यो. आनी एक मेदाली फाटल्यान एक मेदाल तर तुवें गुंगटे घालशी आवयस एक घातली 1 करोडपती 1 करोड कितलो येता 1 करोड. पण तुका 10 करोड येवपा जाल्यार कितल्यो घालचे पडल्यो एका कॉयन्सां 10 घाल्यो. 10 घातले उपरांत कितले करोड जातले 10 करोड. पूण एक मेदालीचे तुवें पयले फारीक करूंक जाय 5000. कितले 5000 एक मेदाल. तुवें तर ती एक घातली तूं लाखपती आनी करोडपती जाता. आनी लोकांची ऑर्डर करपाक नंबर आसता थिंगा सकयल ऑनलायन ऑर्डर करपाची. ती 5000 पे कर आनी ती मेदाल घाल. ती मेदाल घाल्या उपरांत तुगे पयशांची रास पडटा. हांवें म्हज्या मनान कांय प्रश्न आयले. पयलो प्रश्न आयलो पयशांची रास पडटा जाल्यार अरे ते मेदाल्यो कितें करात फुकट विकात मरे. सगळे मेदाले तुमी कितें करात तुमचे गोंडे घालात सगळे पयशे कोणा कडेन उत्तले तुमी ते विकतात कित्याक आनी पयशे कित्याक घेतात. पयशे करपाचे धंदे.
कोण मेदानीचे, कोण सुतांचे, कोण फातरांचे, कोण फातर बांदून भोंवताय गुंगटीक. आनी देवा उतर सांगता कोणे म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक एक वायट देख दिसची जाल्यार ताचे गुंगटेक दांत्याचे पेड बांदता काय दोरयान उडयल्यार ही जाणटी कोण हे पळय ह्यो काणयो सांगतात न्हू. तुमकां हेम कोण रावता उडगासुरात, कोण रावता हेम कोण रावता. कित्याक तुमकां भावात मेळ्ळो, तो भावात तुमी तुमच्या फुडले पिळगेक दिलो ना, पूण परतें जाल्यार तुमी तांकां होणार घातली. आनी त्या कारण देवाची उतर सांगता म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक कोणे एक वायट देख दिसची जाल्यार ताचे गुंगटे कितें कर, कितें कर, पेड बांद. पयत पुस्तक उक्तें करुया, पयत पुस्तक उक्तें करुया. देवाचें उतर खरें तें जाल्यार पळया. पळयात लूक चॅप्टर 17, लुकाची शुभवर्तमान, लूक चॅप्टर 17 वर्स 2. या ल्हानांतल्या एकल्याक पर्यंत तांणी वावर ओडून वरच्या आदी तांकां गळ्यांक दांत्यांचे पेड बांदून दोरयान तडयली जाल्यार तांकां अदीक बरें जातलें. ओके, देवाची उतर हांव सांगना, कोण सांगता? देवाचें उतर सांगता म्हज्या ल्हानांतल्या एकल्याक परीन ताणी बाबार सोडूंक ओडून वचचे आदी तांच्या गोंगट्याक दांत्याचे पेड बांदून दोरयान उडयल्यार तांकां अदीक बरें. शेमाय गेल्यो काणयो, मामाय गेल्यो काणयो, पुर्वजांच्यो चाली आनी रिती खूंय पावयतात तुका, हेम कोणान पावयतात आनी पयल्या माना मेंदाचेर आड व्हरतात. हालेलुया, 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 हालेलुया. पयले माना मेंदाचे आड पवित्र जागो, पवित्र मनशाचें नांव पिड्यार करप, पवित्र वस्तू चे तांकां अपमान करप. जाय जाणां कुमन्याव घेतात, कुमन्याव घेतलो, कुमन्याव घरा व्हरूंक न्हू ना, हांवें घरा कडेन दवरलो, हांवें कांय केलें ना. कुमन्याव तुवें थिंगाच घेवंक जायो. कुमन्यावाचे बारीक बारीक कुडके पडटात ते मानान घेवंक फावो. जायत फावटी पाद्रीचें नांव पिड्यार करतात, पाद्रीचें नांव पिड्यार करतात. तांचे गुंगट्याक दांत्याचे पेड बांदूंक जाय म्हण जाणा तुमी. जायत फावटी देवाचें उतर मानून घेनात. म्हणजे ल्हानांतल्या ल्हानाक जायत फावटी ओकेशन येयनात. समज एक पाद्रीची लोक सगळ्या गजाली उलयतात नाका जाल्यो. हे ल्हान भुरग्यांक बावडे आमेन पाद्री कित्याक जावचें, कित्याक आतां आमेन पाद्री कित्याक जावचें. तांकां कितें केलें, कोण ताका देवाचें आपोवणें आसलें तेजी वाट कोणें लायली, तुवें लायली आनी तूं गुन्यांवकारी आनी तुजे गुंगट्याक कितें बांदचें पडलें मागीर. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबांनी न्हू कोणाकूय सगळीं मानून घेवपानात. देवाक सगळीं मानून, जेजूय बी संवसार आयलो सगळें मानून घेतलो होय ना. थोड्यान मानून घेतलो, थोड्यान मानून घेनात. आयजूय बी जाय जाणां देवाचें उतर मानून एक दुसरी सायडीन कोण रावता तांकां वेश्या हात उक्ते करून रावता. कोण? देंवचार रावता तांकां. पण ते देवाक खंय म्हणटात आनी देवाक खंय म्हणटात ते देंवचाराक कितें म्हणटात. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
Hallelujah. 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 पवन जाय ते बावडी ते पहिले मना तेजे हाड वस्तू करून विकता पयशांनी देवाक विकूंक जायना पयशांनी देवाक घेवपाक जायना म्हणटरी अशें बी करप हें पयल्या मानामेंताचेर आड पळोवया धर्मताचो इतिहास चॅप्टर 8 verse 19 to 20 chapter 8 verse 19 to 20 अशें करतल्या मनशांक कितें घडटा तें पळोवया आणि म्हणले ज्या कोणाचेर 19 8 19 आनी म्हणलें येस आणि म्हणले ज्या कोणाचेर हात दवरीन तांकां पवित्र आत्मो मेळचो म्हूण म्हाकाय असली पदवी दियात पूण पेद्रून ताका जबाब दिलो तुका आनी तुज्या पयशांक कुजो लाय कित्याक देवान फुंक्या दिल्ले दान पयशांनी विकते घेवंक जाता म्हूण तूं समजलय सोजमले न्हू देवान तर कोणाक देणें दिलां दुसऱ्याक पुरवड करूंक देवाक देवाचो वावर फुडें व्हरूंक जाल्यार ती देणी विकी नाकाय आनी तुजे देवाक एक बाजार करूं नाकाय हालेलुया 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 बाबा न्हू एकदां म्हाका सांगलें रातचे खंय सगळे देंवचार भोंवतात कोण भोंवतात कोण भोंवतात म्हणटरी रात दिसाचो संवसार मनशाचो आनी रातचो कोणाचो जाय जाणें म्हाका सांगलें फादर रातचे ती शिपा जायना हांव देंवचार भोंवताय आनी एक साक 12 वरां रातची चल्लो हांव मागीर तें सगळें मेळ्ळें वाटेर कोणाकू एक सगळ्यांक कानाक घालता घुंगडे मात 12 वरां रातचो चल्लो खंय गेल्ले देंवचारू पण जाय ती मनशां देवाचेर पातये नाका कोणाचेर पातये नाका देवाचेर पातये नाका पूण कोणाचेर पातये देंवचारीचेर पातये देवाक बुजो नाकाय कोणाक बुज देंवचारी एजंट ते कोणागे एजंट देवाची उतर पळयात देव आमकां राखतलो जोआची पयली चीट जोआची पयली चीट जॉन चॅप्टर 5 verse 18 जोआची पयली चीट पळयात 5:18 देवाच्या भुरग्यांक कोण सांबाळटालो देवाचो हालेलुया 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 आनी नुस्त्यांक देंवसराक पातकाक मागीर कंटिन्यू नुस्तें सोजमल्या न्हू देवाचेर पातये सुतांची पातये नाका काळे धोळे कांकणाची पातये नाका आतांची शिर आहा तांची पातये नाका काळ्या माजराचेर आनी आरश्याचेर आनी कोण हेचेर आनी तेचेर कितें करूं नाका पातये नाका कोणाचेर पातये देवाचेर पातये आनी हो देव आमकां राखतलो सांबाळटलो आनी देंवचाराक संवसाराक कोणाकूच पदवी ना आमचेर जुयत व्हरूंक हालेलुया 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 फादर सगळीं हें कोण येयलें न्हू पूण आमी करूं नाका सगळीं आदीं शिकोनासलीं आतां कित्याक भुरग्यां शिकूंक जाय आमी शिकूंक जाय आदीं शिकोनासलीं मरे इस्कॉलान आसलीं आतां कित्याक शिकूंक जाय आदीं हें नेणारपण आसलें आतां हें नेणारपण दवरूं येता
ना आधी नको असली आधी लोक आमची बाबडी विंगडीच भोंवताली म्हणजे आता आम्ही सगळे परतून विंगडीच भोवया ना हे संवसारा परमाणे चलू नाका रोमन चॅप्टर 12 वर्स 2 बागेन पावलो रोमकारां बरयली दुसरी चीट सांगता संवसाराच्या नेमा परमाणे चलो नाका पूण कोणा परमाणे रोमन चॅप्टर 12 वर्स 2 पेज नंबर 2051 सो म्हळ्यार न्हू संवसाराच्या नेमा प्रमाणे पुर्वजांच्या एक चाली रिती काडोवपा प्रमाणे कितें करूं नाका चलो नाका पूण कोणा प्रमाणे चलो हांव क्रिस्तांव म्हाका देव मेळ्ळा पूण हांव कोन्हे करता कोणाच्यो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बाबा न्हू थोडी चाली रिती आसा जस्ट एंटरटेनमेंट कळ्ळें न्हू एक खुशाल जावं वो फकाणां करूंक पूण बाबा तुज्या आड अशी चाली रिती आमकां देवाशी पावयना पूण देव सरसशी पावयता हालेलुया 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 देवा उतर आमी आयकलें संवसारची चाली प्रमाणे आमी जिवचें न्हय पूण देवा तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमकां कृपा दी देवा हें म्हजें जिवीत तूं चलय म्हजें घर तूं चलय म्हजो वावर तूं चलय आनी तुजे आश्रयकाल म्हाका दवर तुज्या व्हडट्या मोगाचेर हांव पातयता तुका म्हजे हात म्हजे कूड आनी आत्मा उबारता तुजी वाखाणी हांव गायता तुझे मोगाळपण जिवावून व्हरते तुझे मोगाळपण जिवावून व्हरते मोठान कोरसुदी वाकांटां भोवती तुझे मोगाळपण जिवावून व्हरते तुझे मोगाळपण तुझे मोगाळपण जिवावून व्हरते जिवावून व्हरते तुझे मोगाळपण तुझे मोगाळपण जिवावून व्हरते जिवावून व्हरते ओटान कोर स्तुती ओटान कोर स्तुती वाकांटा भोगती वाकांटा भोगती तुझे मोगाळपण तुझे मोगाळपण जिवावून व्हरते हात वर उबारता हात वर उबारता तुझ्या नांवान
तुझ्या नावा हात वर उभारता तुझ्या नावा तुझ्याच नावा वटान कर स्तुती वाकंटा मुक्ती तुझे मोगाळपण जीवावून वरते हात वर उभारता तुझ्या नावा हात वर उभारता तुझ्या नावा तुझ्याच नावा वटान कर स्तुती वाकंटा मुक्ती तुझेच मोगाळपण जीवावून वरते दुनिया वेळा तुका वार्ता हो संसार दुरसा काळोखान चलत आसा हे संसार तूं उजवाड चालीनी रितीनी आमचे शिकलेल्यांक नेणार केल्या चाली रितीनी आमचो भावात आलयला चाली रिती फाडल्या वचून आमी जिवितान सांडल्या आमकां बोगोस आमकां उसवाड दी दुनिया पिढीन आसलेल्यांक तुजे नांवान जिवितान सांडलेल्यांक तुज्या नांवान दोतोरांक नर्सी पुलिसांक आदवोगादांक टिचरांक म्युझिशियनांक समाज सेवकांक सरकारी फुडाऱ्यांक शेतकाऱ्यांक कितें भाशेन गोंयची पोरशी तुका वार्ता गोंयान असले तरेकवार प्रश्न तरेकवार जायते पर्यावरणाचेर मनशांचेर भावार्थाचेर कुटुंबाचेर समाजाचेर आड रिती चाली नेणार करीत आसा तुवें आमकां उसवाड दी हे वेळार आमचे हात उबारुया आनी वेळार आमकांच देवाक उबारुया आमचो आख्खो समाज आख्खी पवित्र सभा पाप साहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप फिलीप नेरी फेरांव जायते बिशप पिढीन आसात जायते बिशप क्रिस्तांव म्हूण क्रिस्ताचे पाडलावदार म्हूण देवाचे उतर पोरगोट्यात म्हूण बडकणीन आसात तेजे चाकऱ्यांचेर आशिर्वाद घालून तुझ्या नावा हात वर उबारता तुझ्या नावा तुझ्याच नावा वटान कर स्तुती वाकंटा भक्ती तुझे मोगाळपण जीवावून वरते हात वर उबारता तुझ्या नावा हात वर उबारता तुझ्याच नावा वटान कर स्तुती वाकंटा भक्ती तुझे मोगाळपण जीवावून वरते दोन्ही दोळे बंद कर आणि बाबा त्याची नोंदणीची जो पडे जीवदेव बापू त्यान पवित्रात्मो त्या पवित्र वस्तीच्या रुपान हांगासर आसा तुझ्या जिवितांच्या घरान कितें उणें आसा तें जाणा तूं
वेळार सगळी आमची मागणी आमचो घरचो आमचे कुटुंब जे भावन भयणी आमचे खातीर माग म्हूण सांगला ते भशेन आमकां ह्या चॅनला वरवीं आमचे बरोबर मागणे करतले भाव भयण आसात परदेसान आसात बोटीचेर आसात टर्की गल्फान आसात आमच्या दुसऱ्या राज्यांनी आसात तेय भाव भयणांक सगळ्यांक बापा मुखार धरून म्हणया आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र आसा तुझे राय तांकां येवं तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची सुकल्याक बक्षिता तशी आमची बातकां बघोस आनी आमकां दाणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन हे वेळार शिवदेव आमकां आशिर्वादान भरता ताचो आशिर्वाद आमकां आनी वेळार जेजू पयतल्यांचेर पडूं